Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. ऑनलायन ॲडमिशन आणि ई गव्हर्नन्साक हातभार म्हणून रितेश रवी नायकान फोंड्या सिटीजन सर्व्हिस सेंटर सुरू केला. काल 20 तारखेच्यान कॉलेजीचे ॲडमिशन ऑनलायन सुरू झाले. जे कोर्सीस आसा एफिलेटेड कोर्सीस टू हायर एज्युकेशन जेणे करून BA आसा, BCom, BSc आणि म्हाका खूब फोन आयले की जे ऑनलायन मोडान सुरू जातकीच की पेरेंट्साचे आयले ते स्टुडंट्स आयले की तांकां थोडी टॅक्निकल डिफिकल्टीज येवपाक लागली जे फॉर्म फिल करता आसतना. सो हांवें मागीर डिसायड केलें की आमी माझ्या ऑफिसांतल्यान जे सिटीजन सर्वीस सेंटर हे सुरू करपाचे ई गव्हर्मेंट सर्विसीस आसा, गव्हर्मेंटाचे ऑनलायन सर्विसीस आसा जे आसूं रेजिडंट सर्टिफिकेट आसूं, OBC सर्टिफिकेट आसूं, एम्प्लॉयमेंट कार्ड रजिस्ट्रेशन आसूं, हे सगळे ऑनलायन अवेलेबल आसा. पूण थोड्याक ते खबर आसना. सो आमी तेंय हांगा इन्क्लूड करून जे सिटीजन सर्वीस सेंटर हातून तेजो आस्पाव करून ऑनलायन हे सगळी सर्विसीस आमी रेजिडंट सर्टिफिकेट आसूं आमी ऑनलायन फिल करतले, तेंचे व्हेरीफाय जातले टू तलाटी आनी व्हेरीफाय जातकीर की ते मागीर सर्टिफिकेट अवेलेबल करतले ऑनलायन. ते मागीर हांगा आमी प्रिंट करून दितले आनी हे फ्री ऑफ कॉस्ट आसतले, कसले हांगा चार्जीस ना काय ना. गोवन वार्ताचे सल्लागार संपादक गंगाराम म्हांबरेचे पत्रकारितेतील वाटचाल पुस्तकाचे प्रकाशन झाले. काल मला त्यांनी सॉफ्ट कॉपी पाठवली मोबाईलवर, PDF फाईल पाठवली आणि ती रात्री सगळं झाल्यानंतर मी बघितली आणि कधीतरी 11:30 पावणे 12 वगैरे वाजले होते. मग आता वाचायला बसलो तर सगळं वाचून काढलं, कारण ते तुम्ही अनुभव घ्याल त्याचा की हातात घेतलं की तुम्ही ठेवणारच नाही ते पुस्तक, की एक एक करत ते चॅप्टर नाही की संपून जातं पुस्तक. म्हणजे कधी संपलं हे मी निश्चित सांगेन की हे जे पुस्तक आहे ना, ह्याची जी 74 पानं आहे ना, 150 पानं असायला पाहिजे होती. आता तो जो शांत आणि संयमी आणि एकदम म्हणजे आदर्श म्हणावा असा जो माणूस, असं जे व्यक्तिमत्व आहे म्हांबरेंचं, तसाच त्यांच्यातला तो लेखक आहे. शहाणपणाचा मान ठेवा फक्त माझ्याचकडे आहे अशी माझी पक्की खात्री असून सुद्धा परमेश्वरा, ज्यांच्याकडे खरा सल्ला मागता येईल असे मोजके का होईना पण 4 मित्र तरी दे, एवढीच माझी प्रार्थना. म्हणजे हांवें पळयलां सरान की सर एक एकदम हार्मलस मनीस, एक स्पॉटलस मनीस, म्हणजे जे 1990 जे आसले तशें ते आसा. बेतके खांडोळा पंचायत वाठारांत प्रियोळचो आमदार मंत्री गोविंद गावडेन खंय कितलीशींच कामां केल्यात. पंचांचो मिडिया मुखार रिपोर्ट. ही गिमोणेचे पंच आसा भावना नायक, वार्ड नंबर 1चे, तेज्या वाड्यान भितर घरां आसा भरपूर. त्या घरांक वयतलो जाल्यार रस्तो नासलो. तेज्या फुडें गिमोणेच्या फुडें तळेवाडा आसा म्हणून त्या वाडाचे पंच मेंबर तीच आसा. त्या तळेवाड्या लोकांकूय होच प्रॉब्लेम आसलो. तेंचो प्रॉब्लेम तो रोड करून सॉल्व जाल्लो आसा. आमायवाडा खांडोळा ह्या वाड्यान शेतां आसली. आमच्या शेतकाऱ्या भाऊक जावं आमच्या बंधू शेतान वचपाक सारकी एक्सेस नासलो. सगळ्यांची मिटींग घेवन प्रत्येकाची इल्ली जागा घेवन एक रोड येयलो शेतान. जे परवार बंधू आसात, आमचे भाव भयणी आसात, त्या लोकांक थंयसर टॉयलेट नासलो. आमच्या मिनिस्टरान तेंचे जे हाल जाता ते पळोवन आपल्या स्वताच्या बोल्सांच्या पयशांनी टॉयलेट, सार्वजनीक टॉयलेट ब्लॉक बांदून त्या लोकांक आतां त्यो सुविधा दिल्ली आसा. कॉलगेट पामोलिमान साखळे CHC आणि फोंड्या ID हॉस्पिटलाक ॲम्ब्युलन्सी दिल्यो. CHC साखळे आणि CHC फोंडा हांच्या वतीन कॉलगेट पामोलिव हांकां देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या सुवाळ्याक तांच्यांनी आमकां 2 ॲम्ब्युलन्सीस, वेल इक्विप्ड ॲम्ब्युलन्सीस लोकां खातीर दिल्या. आणि पोस्ट कोविड आमी पळयतात की हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर करपा खातीर सरकार आपल्या परी पुराय मदत करता. आणि तांच्याच बरोबर अंडर द CSR डिफरंट कंपनीज ज्यो त्या भागात कंपनी कार्यरत असतात, त्या भागात तांच्यांनी आमचे हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करपा खातीर सपोर्टिव्ह हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर, ॲम्ब्युलन्स आसतले, PAC प्लांट आसतलो किंवा बाकीचे इक्विपमेंट आसतले, हे प्रत्येक कंपनीनी आमकां मदत केल्या. साळगांव BJP महिला मोर्चाची नवी समिती जाहीर झाली. एक साधे कार्यकर्ता म्हणून काम करता करता आयज पक्षान एक मोठी पावती म्हणून सालिगांव मतदारसंघाचे महिला मोर्चाचे अध्यक्ष करून माझे मोठी जबाबदारी दिली आसा. कोविड व्हायरस चालू झाला तेन्ना आमी पळयलें की आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते ग्रावंडार आसले, कोणूच घराकडे बसून रावना. महिला मोर्चाची कमिटी डिक्लेअर करता आसतना आमी सदांच एक लक्षात दवरपाक जाय की महिला मोर्चा हो खंयच्याय पक्षाचो एक
मजबूत असो भाग आसता. तुमकां परत एकदा शुभेच्छा म्हणटा आनी तुमचे कडल्यान बऱ्यापैकी महिला मोर्चाचें काम फुडें वयतलें नेटान वयतलें अशी आशा बाळगता.